मडगांवच्यान काणकोण येता तेन्ना मडगांवच्यान काणकोण वयर चडटना करमलघाट सुरू जाता आनी हांगच्यान काणकोण सायडीचो करमलघाट सुरू जाता आनी सारके टॉपार जेन्ना मडगांवच्यान भारतीय डाक सेवा म्हळ्यार पोस्टाची गाडी जी येताली मडगांवच्यान काणकोण येवपाक तेन्ना करमलघाटाचेर टॉपार वयर कशी मातयेंत रोंबल्या ती तुमी पळोवपाक शकतात। ही रोंबपाचें कारण हांगा वारंवार गाडी पडटा म्हण PWDन हे टर्न जे आसा ते वाडयलें, सायडीच्यान रिटर्निंग ऑल बांदलें तुमी पळोवपाक शकतात। आनी त्या टायमार हांगा चिकचिकीत माती हाडून घाली, हाका शेडीची माती पण काणकोणा म्हणटात, आनी शेडीची माती घाली ताजेर बरें फातर मारून हें लेवल करपा आशिल्लें, पूण तशें कॉन्ट्रॅक्टरान केलें ना आनी इंजिनियराच्या लक्षांत गेल्लें नाशिल्ल्या कारणान ही गाडी रस्त्याच्या भायर गेली। वचपाचें कारण खंय तागेल्या आंगार दुसरी खंयची तरी गाडी आयली आनी ताका लागून ही गाडी भायर गेल्ली आनी भायर गेल्ली गाडी हांगा रोंबल्या। आतां ही काडटलो जाल्यार क्रेन मिनिमम 10,000 रुपया मागता। आतां हे 10,000 दितलो कोण असो मोठो प्रश्न। ह्या टायमार जर ही गाडी ब्रेकडावन जाल्ली हांगा ही गाडी सायडी गेली आनी आतां दुसरी तरी खंय तरी गाडी लावन ही वोण काडिल्ली आसा आनी हांगा तुमी पळोवपाक शकतात ही भितर वचपाचें कारण पळय ही शेडी माती आनी ह्या शेडी माती लागून हो सगळो प्रकार घडला। आयज जर हांगा जर बरें फातर मारून हें लेवल केल्लें जाल्यार हांगा अपघात जायनाशिल्लो, पूण आमचे PWDचे इंजिनियर इतली हुशार आसात की व्हडलेशें लक्ष ते घालनात आनी हे लक्ष घालनाशिल्ल्या कारणान हांगा हो अपघात घडिल्लो आनी आतां वाटे वयल्यान वतालें कोण तरी बाबड्यान ताका हेल्प म्हणून ही गाडी काडून दिल्या आनी हाज्या फुडें हांगा वारंवार एक्सिडेंट जायत रावतले। जातले बेगीन हांगा सरकारान आनी PWD अधिकाऱ्यांनी लक्ष घालचें आनी हांगा फातर मारून लेवल करचें अशें आतां लोक मागतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण।